परवरी हायवेचे याच्या खातीर काल कापेश्वर देवाचे हे काढले मूर्ती रिमूव करपाक आयले तुम्ही त्या तिथले मतदारसंघाचे आमदार एकंदर कितें सांगूंक शकता? दोन गजाली आमी सारखे समजून घेवपाक जाय. हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो 2019तल्यान 22 जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हे जे लोक आज उलयतात त्याच लोकांनी कन्सेंट टर्म्स फायल केल्ले, तातूंतल्यान हे सगळे तांणी एग्री केल्ले. ना जाल्यार कन्सेंट टर्म्स सरकारा कडल्यान घेयात आनी तुमी कन्सेंट टर्मार कोणे कोणे सायनी मारल्यो त्यो पयल्यो पळयात. कन्सेंट टर्म्स करतकच सुप्रीम कोर्टान फायल केल्ले, सुप्रीम कोर्टान कन्सेंट टर्म्स फायल जावन मागीर ते काम टेंडर जालें आनी काम सुरवात जाली. त्या टायमार आमदाराचो रोल नाशिल्लो. आज जेन्ना सेंटराचो जेन्ना प्रोजेक्ट आसता त्या टायमार जेन्ना लोकल हेच लोक जेन्ना तेन्ना कन्सेंट आपले ओके म्हणटा करा तुमी म्हणून, आनी आतां जेन्ना एकदम विचार वेगळे करूंक वतात तेन्ना राजकारण जेन्ना ते जाता लोकल लेवलाचेर त्या टायमार म्हाका दिसता हे उलोवप योग्य न्हय. कापेश्वर देवाक आमी मानतात आनी ताका कितें सुविधा जाय ते मुख्यमंत्री उलोवन जाला, उलयलाय बी कितें करपाचो तो. पूण जातूंतल्यान जे काल जे तरेन जालें एक वाटेन हांव ते पळयता आसतना वेगळ्या तरेन समज पळयलें जाल्यार हो विचार 2019 तेन्नाच करून तुमी त्या योग्य दिशेन करपाक जाय आशिल्लो. ते आमचेच पार्टीचे लोक, आमच्याच पार्टीचे इलेक्टेड मेंबर्स खंयच्या लेवलाचेर, पूण तेन्ना रिस्पॉन्सिबली तांणी हे जेन्ना विचार हातान घेतिल्लो जेन्ना हांव ऑपोजीट सायडीक ऑपोजिशन आशिल्लो, हांव रुलिंगान नाशिल्लो आनी म्हाका ह्या टोटल टॉपिकांतल्यान भायर दवरिल्लो आनी हे टॉपीक करून तांणी भायल्या भायर करून जेन्ना घेतिल्ले आज ते सरळ आमदाराक समज ओडूंक सोदता. इज अ पुट ऑफ प्युअर पॉलिटिकल ड्रामा. पूण जातूंतल्यान जो विशय आसा जो सेन्सिटीव आसा तितलोच सेन्सिटिविटी आमकांय आसा. वी वील एन्श्युअर दॅट मुख्यमंत्र्यान जे सांगलां ते योग्य दिशेन फुडें व्हरून सारके जाग्यार घालतले. पूण हातून जे राजकारण करपाचो जो प्रयत्न आसा त्या राजकारणाचेर आय वील नॉट टॉक. सर तांकां घुमटी नवी मेळटली सर, वोट मेळचो ना सर. जे राजकारण करूंक वता ताजेर हांव उलोवचो ना. जे विशय मुख्यमंत्री उलयल्या मुख्यमंत्र्या बरोबर वी वील एन्श्युअर दॅट वॉट एवर चीफ मिनिस्टर एज प्रॉमिस्ड will be done keeping in mind our own sentiments. आमकांय सेंटिमेंट्स आसात पूण पयलीं सायन मारप, पयलीं कन्सेंट दिवप आनी मागीर परत वेगळें उलोवप हें सारकें न्हय. ताच्या खातीर त्या टायमार उलयल्लें जाल्यार ही गजाल वेगळी आसतली आशिल्ली. रस्त्याचो अलायनमेंट तेन्ना फायनलायज जाल्लो, टेंडर जावच्या पयलीं अलायनमेंट जाता, मागीर न्हय. काम सुरू जातकर पिलर येतकर पिलर शिफ्ट करूंक मेळना हें कोणाकूय खबर आसा. आनी ताच्या खातीर जाय तेन्ना आमदाराक ओड, जाय तेन्ना आमदाराक कुशीक दवर अशें जायना. त्या खातीर म्हाका कुशीक दवरिल्लो म्हणून आतां पर्यंत सुद्दां ते लोक आज पर्यंत म्हज्या कडेन विशय घेवन येवना आनी हांव ताचेर इगो घेवनूय बसना. पूण जे कोणें उलयल्या ते मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता ते मेळत आशिल्ले, श्रीपाद भाऊकूय मेळिल्ले आनी म्हाका दिसता तांच्या भितर कितें आसा त्या प्रमाणे फुडें व्हेल्लें आसा. ऑर्डर कोणी दिल्या हायकोर्टानसून काय आनी कोणाचें आशिल्लें तेजे स्ट्रक्चर जे आशिल्लें स्ट्रक्चर कोणाचेर स्ट्रक्चर कोणाचें आशिल्लें नाही आय डिमोलिशन करपाक आयले कोणाचें आशिल्लें. पयलें एक तकलेन धर इलिगल जितले आसा रिलेटेड टू टुरिजम डिपार्टमेंट आनी IT डिपार्टमेंट थंय देर इज नो कॉम्प्रोमायज. हांव पयलो म्हणल्यार मुख्यमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता फॉर अ स्ट्रॉंग डिसिजन ही हेज टेकन. सेकंडली जे इलिगॅलिटी करता इज समबडी हू इज मे बी अदरवायज टॉकिंग अबाउट एवरीबडीज इलिगॅलिटीज आनी तोच आज समज इलिगॅलिटीजान आसा जो न्यूजपेपरान आसा हातून आसा बिझनेसान आनी तातून समज सरकारान समज आज एक्शन घेतला बाय प्रोवायडींग ड्यू प्रोसिजर्स नोटीस धाडून सगळें करून हांव सकाळी सगळें पळोवन घेतला. तांणी पयलीं नोटीस धाडल्या, मागीर ऑर्डर काडल्या आनी ऑर्डरी प्रमाणे डेमोलिशन केलां. सो दे गव्हर्मेंट इज फॉलोड ऑल प्रोसिजर्स वॉट वर रिक्वायर्ड टू क्लिन्स अप द इलिगॅलिटीज. म्हाका दिसता टुरिजमान आनी ITन समज इलिगॅलिटीज आसा त्यो क्लिन्स आउट जावपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे केल्ली आसा.